हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू अनदर व्हिडिओ. कशी आहे तुम्ही सगळी? आणि हांव समजता तुमी सगळी बरी आसतली म्हूण. आणि आतां हांव न्हू ब्रेकफास्ट रेडी कोता. मी गेलो रेमाना दिलो, तो हायन गेलो कामाक. आनी भुरग्यांकूय तेंकाय सेम दिला, तीय बी हायन गेले. आनी हांव मातशें लेटू कोता ब्रेकफास्ट. आनी आतां हांव न्हू टोटीला हितून न्हू वेजिटेबल घातलें आनी चिकन घातलें दोनी सायडीन बरो क्रिस्पी आनी बरो लागोता. सो आतां हांव स्टार्ट कोता. हांवें सगळें वेज हांवें रात कांतून दवरलें. चिकनूय हांवें बॉयल करून हांवें श्रेडेड करून दवरलें. एक कॅप्सिकन आनी चिली आहाय थोडीशी. आनी कॅरट आहा आनी केबेज आहा. सो श्रेडेड केलोलो, अशें करून बारीक केलोलो. सो आतां म्हाका कितू जाय तो हांव घेतोलें. पयलीं हांव चिकन घातां. केबेज घातां थोडीशी. आनी कॅरट घातां. कॅप्सिकन घातां. थोडी ग्रीन चिली घातां. हें आतां सगळें न्हू ओलो आहा, एक्स्ट्रा ओलो आहा. कॅप्सिकन ओलो आहा, केबेज ओलो आहा, जावं कॅरट ओलो आहा, चिकन ओलो आहा. तें आतां हांव थोडोसो फ्राय रायस करून दिलो न्हू, ती घोस्तान घातली. सो पेडे जायना न्हू. सो आतां हें हांव पोतून फ्रिजीन दवरतां. हें आतां सगळें थंड आहा न्हू, मातशें ओव्हना घातां, गरम कोतां. हें आतां सगळें वेज आतां मातशें गरम जालां, चड गरम केलें ना. आतां हांव मायोनीज घातां. थोडेंशें सॉल्ट उडयतां. थोडें ब्लॅक पेपर पावडर उडयतां. बरें आतां हांव मिक्स करून घेतलें.
आयज न्हू हितू बरें वत येयला आनी बरें दिसत चोय भायल्यान बरें वत आनी तुका वत न्हू मातशें भितोरी मारलें न्हू आनी बरें दिसता उजवाड दिसता. हे दिसां कितले दीस जाले सारकी मुरबोट आसताली चोवपा बसून बरें दिसनाहलें लायक ती ओल्ड पिक्चर आसनाहलें ब्लॅक एंड व्हायटू तेश कोन्न दिसतालें. आज बरें दिसता व्हिडिओ घायलो न्हू आनी तेजे न्हू जायते कमेंट्स येयले आनी ते व्हिडिओ न्हू हांवें मॅशर यूज केलोलो बटेटो मॅशर तो खूंय घेयलो काय मु लिंक घाल मू हांवें ऑनलायन कांय घेवून आनी म्हज्यान लिंकूय घालूंक जायना न्हू हांवें तो शॉपाचेर घेयलोलो चोय हो तो मॅशर हे भाशेन एक न्हू हे भाशेन 3 ब्लेड्स येताय हे भाशेन तुका जाय ती खुंयची न्हू ती घालपाची आनी मागीर ती प्रेस करपाची बॉटेटो मातशें गरम आसूं जाय आनी तेजी स्कीन काडून झुपकून घालपा जाय नाल्यार तुवें ते बॉटेटो बॉयल करून तेशें दवरले आनी मागीर सुसेगाद मॅश केले ते तितून मॅश जावपा नाय गरम आसतना घायले न्हू बरें जाता मॅश जाता तितून न्हू 3 प्लेट्स येताय ही एक येता हे भाशेन ही दुसरी आनी हेतून न्हू मातशें बॉटेटो घायले न्हू मातशें मोठ येता हांव जोपो यूज कोना ही तिसरी प्लेट ही चडशी हांव यूज कोता आनी हेजेर न्हू मातशें बारीक येता तेका लागून बरें दिसता चोवपा हांवें मॅशर न्हू आसता घेयलोलो बरो पयलीं घेयलोलो आतां रिसंटली कांय घेवना तो म्हाका पयलो आहलोलो आनी हांव केन्ना खंयी शॉपाचेर गेलें आनी जी म्हाका वस्त जायी न्हू आनी ती म्हाका बरी दिसोली न्हू जाल्यार हांव घेता आनी हांव घेवन दवरता म्हळ्यार म्हाका जाय तेदो मागीर हांव यूज कोता ते भाशेन आनी बरें जाता मॅश करपाक मातशें गरमूय घालूंक पडटा आनी तुमकां ऑनलायन बी घेवपा नाका शॉपाचेर टिके मॅक्सान बी चोय लिडलां बसून येता जेन्ना किचन आयटम येताय न्हू तेदो येता तो तुमी तेदोन ट्राय केल्यार जालें. न्हू रोप घान घान हेचो राबर आहा न्हू ती काड जातचोय मोल्ड जालो आहा हेचो भितरल्यान बी डटी जालो आहा न्हू सो हाजे हांव क्लीन कोतोलें हिंग हांव न्हू मोल्डा स्प्रे यूज कोतां दुसरी यूज कोतां मातशें बरें जाता फास्ट क्लीन जाता. हांवें बाथरुमान व्हिडिओ घायलो न्हू आनी तेका सारको चड मोल्ड येयलोलो आनी तो हांवें कितकोन काडलो तुमकां हांवें दाखयला स्प्रे मारून आनी टिश्यू पिकान आनी बरो वयता सारको वयता क्लीन जाता दुसऱ्या दिसा चोवपा जाता गेला ना तो मागीर आनी पसून मारून जाता न्हू आनी आतां हांवें वॉशींग मशिना मारचो ती रबर आहा न्हू तेकाय बी मोल्ड जाता आनी बरें दिसना न्हू रोप बी घाताय आमी मातशें वॉशींग मशीनूय तरी मातशें बरें आसूं जाय क्लीन आसूं जाय आनी आमी रोप घाताय चोय तितून सो तेका लागून हांव स्प्रे मारता आनी आतां कांय जायना रबरी बी कांय जायना सो आज हांव तुमकां हांव शेअर कोता हुंयच यूज कोत्ता ती आनी हांव न्हू 2 स्प्रे हांव यूज कोता आमगे घरां आनी मोल्ड बी येता न्हू आनी बरें जाता वयता आनी तुमको तरी मोल्डा स्प्रे आहा न्हू पयली ती काबार कोराय चोयाय टिश्यू घालायनिकू टिश्यू घायनासतना न्हू मारले न्हू सगळे स्प्रे देंवन वयता न्हू टिश्यू घालन चोयाय वयत जाल्यार चोयाय आनी वचना जाल्यार मागीर ही ट्राय केल्यार जाल्यार हांव दाखयता ती आतां कित्याक मातशें म्हारग न्हू तेका लागून सांगिल्लें तुमकां जायी जाल्यार तुमच्यान घेयाय फर्स्ट स्प्रे न्हू हांव चोयी यूज कोतां आनी सेकंड स्प्रे ही चोयी दोनी म्हळ्यार बऱ्यो येताय सो हांव घरा हाडून दवरता त्यो एक्स्ट्रा पसून हाडून दवरता कित्याक बऱ्या पडटा एक पाट जाल्यार मेळोना न्हू हांव हे दोनी यूज कोतां तुमी जाय जाल्यार तुमान ट्राय केल्यार जालें कित्याक कमेंट्स जायते येयल्ले न्हू सो एकल्यार न्हू रिप्लाय दिवपाक जायना न्हू सो तेका लागून म्हळ्यार हांव व्हिडिओ कोतलें मातशें न्हू टायम लागोता कित्याक पयलीं हांवें न्हू व्हिडिओ बी काडलो आसताय न्हू ते पयलीं घालूंक पडटाय मागीर दुसरो तुमगे कमेंट्सा कितें येयलें जाल्यार मागीर तो मातसो लेट जाता सो आज तुमकां हांवें दाखयलां हांव हुंच यूज कोत्ता तुमी चोयाय ट्राय कराय आनी म्हाका मागीर सांगाय हांव बरें येयला बरें येयला ना तो
वॉशिंग मशीन आतां न्हू भितरल्यान मातशें क्लीन करपा जाय तेका लागून बेकिंग सोडा घाता थोडेशें सिट्रीक एसीड घाता थोडोसो हांव वॉशिंग पावडर घाता आयज हांव यम्मी एंड डिलिशियस पनीर मंचुरियन कोता हिंगा हांवें 2 टेबल स्पून मैदा पीठ घेयलां 4 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर घेयलां 1 टीस्पून चिली पावडर हाफ टीस्पून व्हायट पेपर पावडर सॉल्ट घेयलां आनी थोडेशें उदक घालून हांव स्मूथ पेस्ट कोतोलें हिंगा हांवें पनीर घेयला 500 ग्राम हांवें लांबे हेज्यान कट केला वर्टिकल सायज आतां तो पनीर न्हू हांवें स्मूथ पेस्ट केला ना तितून घातलें आनी बरो कोट करून घेतलें ओ पनीरात कोट करून जाल न्हू आतां हांव डीप फ्राय करतलें एक पीस आनी दोनी सायडीन मातशें क्रिस्पी जाल म्हणसर हांव काडटलें चड वगत दवरूंक जायना चड वगत दिलें जाल्यार तो हें जातलो चामीस जातलें बरें लागपाना हिंगा हांवें पॅन घेयला आनी 3 टेबल स्पून ऑयल घायल्या 1 टेबल स्पून हांवें गार्लीक चॉप घाता 1 टेबल स्पून जिंजर चॉप घाता भाजून घेता मातशें वगत भाजून जाल म्हणटरी हांवें एक मिडियम हांवें आनियन घेयला चॉप केला तोय बी हांव भाजून घेता बरो 2 टीस्पून चिली पावडर घाता हाफ टीस्पून व्हायट पेपर पावडर 2 टीस्पून लायट सोया सॉस 1 टेबल स्पून उदक घायला हांवें हाफ कप हांव हॉट एंड स्वीट सॉस घाता टोमॅटोचो आनी आतां मिक्स करून घेता हिंगा हांव न्हू मीठ घायना कित्याक सॉसा न्हू मीठ आहा आनी तेका लागून हांव घायना जाय जाल्यार घालूंक जाता हिंगा आतां हांवें सगलो सॉस आतां बरो मिक्स करून जालो हिंगा आतां न्हू हांवें हाफ कप हांवें कॉर्नफ्लावराची स्लरी केलोली ती घाता मिक्स करून घेता आनी ती घायल म्हणटरीत न्हू मातशें सॉस न्हू मातशें दाट जायन येता हिंगा हांव न्हू 2 टेबल स्पून स्प्रींग ऑनियन घायला हांव फ्रोझन यूज कोता तुमच्यान फ्रेश आहा न्हू फ्रेश पसून यूज करूंक जाता हिंगा न्हू फ्राय केलो हांवें पनीर घायला आनी बरो मिक्स करून घेता बरो कोट जायन दी आनी हो मगे व्हिडिओ तुमकां लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय फ्रेंड्स एंड फॅमिली आनी सबस्क्रायब करूंक विसरो नाकाय हिंगा सो मगे व्हिडिओ काबार कोता नेक्स्ट व्हिडिओ हांव बेगीन मेळटलें बाय टेक केअर एंड लॉट्स ऑफ लव मोग आसूं